सगळीं बी रावया आनी सुरवातेक आमी गीत घेवया सोदतां तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्याचे जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे मोगाच्या भावा भयणीनो, समाजांत जायतो लोक निराशीपणान जियेता. जेजू असल्या लोकांक बुजवण दितालो. आमच्या समाजांत लोक ह्या कोविड-19 पिडेक लागून निराशी जाला. थोड्याची नोकरी गेल्या जाल्यार थोड्यांची मोगाची हो संवसार सोडून गेल्यांत. भुरग्यांक आवय बापूय ना जाला जाल्यार थोड्या आवय बापायंक भुरगीं ना जाल्यांत. वेगवेगळ्या प्रश्नाक सांपडल्यात. आज आमच्या आस्कारी आंकवार मारयेक फुडें घालून सगळ्या निराशीपणांत जियेतल्या लोकांक आमी जेजू भाशेन बुजवण दितेली. क्रिस्तांवां जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आयचो विशय समाजाचे देगेर आनी निराशीपणांत जियेतल्यांक नवो बोरवांसो दिवंक आमचेशी राव. होच विशय मनांत दवरून आमी आमच्या तीर भावार्थांतल्यान जेजूचे हुर्बे वरीत गोवाय जावंक आमकां कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. पयली आनी सोबीत वस्त जी आमी करूंक जाय ती चड गरजेची वस्त ती म्हणल्यार म्हजें पातोकाय ओळखूंक जाय. तेन्नाच म्हज्या जिवितांत त्या बावतिस्मा ओदेशी रिगलोलो बोरवांचो जागो जातलो, उठ्ठलो आनीक सगळ्या सवें भोंवतलो. बोरवांचो ताचें नांव जातलें. पूण हें करूंक हें जातलें जाल्यार हांवें पातो पळोवंक गरज, दूख धरूंक गरज, नवें जिवीत आपणावंक गरज, ताचे तांय वचून भोगसणे मागूंक गरज. हेंच आमी करुया. बरोबर सोगली म्हणुया. हांव पातकी सौर पददा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां सांगवार मरे
सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आयज आमी भाग्यवंत जुआंव ब्रिटो जॉन ब्रिटो ताची परब समोर उमता. आमच्या भारत देशाक चडांत चड गरजेची परब. तस आम सगलीं मोहिमा म्हणुया. मोहिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया स्वर पददा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वसो आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भोभाग्यवंतांक वार मारये आज आमी भक्तीन वंदिता. तिच्या नोवेनाचो दीस पाळटना तिचें जिवीत ओळखून घेता. तिच्या जिवितांत आसलेली गोडसाण बोरवासो चाकून आमी बोरवाशांची मनशां जावं आमी तिची विनवती मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं जो तुजे थाय जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भागिवोन जाकोबाच्या चिटी वेलें वाचो. म्हज्या प्रितीच्या बा भयणानो हाचो तुमी उगडास दवरात. आमी आयकूंक सुटसुडीत पूण उलोवंक आनी राग दवरूंक हुशीर जावंक जाय. कित्याक मनशाचो राग जें कितें देवा मुखार प्रमाणीक तें करूंक शकना. ह्या खातीर सगळें मेलेपण आनी सगळें खोटेपण पयस करात. तुमच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां थारोन दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक खालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोव नाकात पूण देवाच्या उतरा पोरमोने चलात. उतर आयकतात पूण तें पालिना तो आपल्या सारक्या एका आरशांत पळयतेल्या मनशा परी. ताणें आपलें सारकें पळयलें आनी तो गेलो आनी तो विसरलो. पूण सोतेची संपूर्ण समूर्त नियाळता आनी तिका थीर रावता आनी आयकूंक विसर घालिनासतना आपल्या कोरण्यांनी ती पाळटा. तो आपूण करत्या त्या वरवीं भाग्यवन जातलो.
आपली जीब दामून दवरिनासतना आपणाकूच फोटून आपूण बाग्यो म्हूण चिंतता ताचें भोगतीपण ओलकें. पूण देवा मुखार नितोल आनी निश्कोलूंक भोगतीपण म्हणल्यार हें: अनांतांक आनी विधवांक तांच्या दुखां खोंतीनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेलेपणांतलो सारको नितोल निर्मोल रावंक. देवाचें उतर हें: देवाचे देवाचे वडकार वडदकार. देवाच्या उतराचेर आमी नियाळटना आमी गीत घेवया, सोगली तुमी राष्ट्रानो. Sogli domi rastranu Porme svoraci studi Kushal kain kora Kushal kain kora Sogli domi porzano Deva shabaski diya Sugli tumi porzano Devak shabaski diya Amzo tane mokelo Dogut poro toglo Ormes foraci uto Soda kaldirur pace Sogli tumi rastrano Porme svoraci studi Kushal kain kora Kushal kain kora Sogli tumi porzano Devak shabaski diya Sogli tumi porzano Devak shabaski diya सोगली बिरावया. Soy sorbes mora Soy sorbes mora Soy sorbes mora Soy Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy. Gudonia amchi kalsa, kiwung tuja pudachi utra. Ugudunia amchi kalsa, kiwung tuja pudachi utra. Soy sorbes mora, Soy sorbes mora Soy sorbes mora Soy soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy. Sorvespor तुमचे सवे असो तुमची सोवयासु मातयुआ पोरमणे जेसू क्रिस्ताची शुभोर्तमान Uiba tuka sumia जेन्ना मनशाचो पूत सगल्या आपल्या दुतांक घेवन मोहिमेन येतलो तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या सिंहासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगलीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गवळी शेळयांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन काडटा तसो तोय सगल्या राष्ट्रांक कुशीन कुशीन दवरतलो शेळयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक दवरतलो
तेन्ना राजा आपल्या उजव्यांक आसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलोल्यान येयात आनीक संवसार रचलोल्याक तुमकां तयार केल्लें राज तुमचें दायज म्हूण घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवूंक वाडले. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवूंक दिले. हांव वाटचूर कसो आयिल्लो आनी तुमी म्हाका बिराड दिले. हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिले. पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली. बोणकुनीत आसलो आनीक तुमी म्हाका भेट दिली. ते वेळार प्रमाणीक मनशां ताका जबाब करून विचारतली, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पडोवन जेवूंक दिलें? तानेल्लो पडोवन तुका पिवूंक दिलें? केन्ना म्हूण तुका वाटचूर कसो पडोवन आमगेर बिराड दिलें? विंगडो पडोवन तुका न्हेसूंक दिलें? आनीक तूं पिडेंत वो बोणकुणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या? आनी जाप दिवन राजान तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणीक मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभोर्तुमान Wakani tuka Krista. प्रिदिचानो, तरणाट्यानो, भुरग्यानो आनी अदीक करून कृपे भरीत सायबिणीच्या मोगाच्या भोगतानो, एक मडवाशी भयण आसली. मडवाशी जिवीत येता, लांब जिवीत तिचें. अकस्मात एक फोन तिका येता आनी ह्या फोनार घरची तिका सांगता, तुजो भाव सारको मरणाचे तोंडीर आसा. कांयच होप ना, कांयच बरवासो ना. आतां दोतोरांनी फकत 2च दीस दिल्या. आनीक ही भयण, मडवाशी भयण वेता आपल्या गांवांत, केरला वेता. बिनोयो भाव कश्टोता, सगल्यांक ती सांगता मागात म्हणून. सगलो मागतात, म्हाकाय तिणें सांगलें. प्रितीच्यानो, मागणें केलें सगल्यांनी. 2 दीस सोडात, पूण एकूच दिसा उपरांत देवान मिलाग्र केली. दोतोरांनी घरच्यांक सांगलें, वाटपाची कांयच आतां वेळ ना. आनीक अशें चिंतीच नाकात तुमी. मिलाग्र घडल्यारूच तो वाचतलो. प्रितीच्यानो, पूण हे भयणीन वरवासो सोडूंक ना. शी सॉ इन दीस होपलेस सिच्युएशन अ होप. एक उजवाड पळयलो, एक नवो बरवासो पळयलो. आनीक आयज तो भाव तिचो देवाचे कृपेन मागण्याच्या बळान परतो समाजांत आसा. हें देणें प्रितीच्यानो देव तसल्यांकूच फावो करता, जी मनशां असल्या आगोड वेळार देखून मागण्या उद्देशी थीर रावता, तांकां असली मिलाग्र फावो करता. प्रितीच्यानो, आयज आमी घेतला तो विशय समाजाचे देगेर आसलेल्या भावा भयणीक, समाजान निराशी जाल्ल्या भावा भयणीक नवो बरवासो दिवंक आमची शी राव.
जेजूच तें सगळें घडोवन हाडटा. मिलाग्र करपी कोण? मागणें करतात ती कोणा सरशी करतात. विणोवणी मारयेची घेतात खरी, पूण सगळें जें घडोवन हाडपी, सगळें जें मिलाग्र करपी, विजमीत करपी जेजूच. पूण ताचे शिपावंक मागणें विणोवणी मोजोत चड गरजेची. प्रितीच्यानो, समाज म्हजे पासत न्हय, पूण हांव समाजा खातीर. असलें मन घेवन आसलेलो मनीस सदांच बोरवाश्यान जियेता, आनी असले बोरवाश्यान जियेता तो मनीस समाजाचे देगेर आसलेल्या मनशांक, भावा भयण्यांक वेंगोयता. तांच्या जिवितांत नवो बोरवासो उपजयता. तांच्या जिवितांत नवो सुर्या उदेसो करता. आनी निराशी जाल्ल्या मनशांक नवी आश आसा, एक आश जागयता. आनीक तांच्या जिवितांत कांयच काबार जावंक ना. एक नवी सुरवात जाता, कशें एक उजवाड तांच्या जिवितांत दाखयता. हो बोरवाश्यान जियेतलो मनीस, आनी हो बोरवाश्यान जियेता मनीस बोरवाश्यान जियेता म्हूण केन्ना आमकां कळटा? कित्याक हांव समाजा खातीर जियेता. समाज म्हजे पासत न्हय, हांव समाजा खातीर जियेता. असली गोत प्रितीच्यानो आदल्या कोरोनांत पळयल्यार इस्रायल पोरजे सवे जायनासले. तातूंत आसलेले पंगड आपलेच जिविता प्रमाणे जिवीत जियेताले. पिडेंत आसलेलो मनशाक कसले नदरेन पळयताले ते आमी जाणा. कसले पिडेस्त आसलेल्या मनशाक तो पातकी, ताणें पातक केलां, देवान ताका ही पिडा दिल्या. असलीं बोटां तांच्या जिवितांत दाखयताले. तांकां ह्या समाजान जागो ना. पिडा तांचेर आयल्या, भायर आयताले तांकां. हांव बरो, हांव नियम सुमूर्ती प्रमाणे चलतां, म्हज्यांत कांय असोबताय ना. ताच्यांत असोबताय आसा, आनी हेच खातीर ही पिडा तांच्या जिवितांत आयल्या अशें समजतालो. आनी पिडेस्त म्हणल्यार पातकी. चल वच तूं, तुजेर देवान शिराप धाडला अशें चिंतताले. कोडकाराच्या जिवितांत तशेंच चिंतताले. एक सेपरेट कॉलनी करप तांकां. तुमी थंय रावात, आमी हांगा बरीं भलायकी नासलेलीं मनशां, तुमी भलायकी नासलेले मनीस थंय वचात. तुमकां हांगा वांटो ना. समाजांत तुमी स्वतंत्रतायेन जिवूंक जायना, सुटका प्रमाणे जिवूंक जायना. देर इज नो फ्रीडम. आमचे मदें येतात जाल्यार कापीण आजोयात, व्हडल्यान कापीण आजोवचें तुमी. आनीक म्हणचें हांव मेळो मेळो, आय एम अनक्लीन अनक्लीन, असलो आवाज करूंक जाय आसलो. तांकांय भायर आयिल्ले, समाजाच्या देगेर दुखोल्लेले तांकां, धांवडायिल्ले, भायर आयिल्ले तांकां. असले जिवीत प्रितीच्यान पिडेस्त आसलेले मनशां समोर असली वागणूक त्या काळार. आनीक एक पदवार करतले अस्तोरे सगळे कितें करताले? आपले काळीज दारूण करून दवरलेले. आनी हेच दारूणखायेक लागून मोजेसान तांकां असले हुकूम दिल्ले. प्रितीच्यानो, फातर उखलताले आनी फातर मारून फातरावन पदवार केलोले वस्तोरेक ताचो जीव काडटाले. तिचो जीव अशें काडून प्रितीच्यानो समजताले ते हे आमी तांकां जिवीत दिवंक ना खरें, पूण जीव काडूंक आमकां होप दिला. सुमूर्तींत बरयलोलें आसा, हेच खातीर आमी हें पाळटा अशें समजताले. प्रितीच्यानो, हांवें जर कोणाकूच जीव दिवंक ना, जिवीत दिवंक ना, म्हज्यान जीव काडून नीत करूंक जायना. असलें वायट चिंतप आदल्या कोरांत आसलें. प्रितीच्यानो, असलेंच आयज आमी
आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां. पयलें वाचप जाकोबाचें पुस्तक चिटींतलें आनी हे चिटींतलें पुस्तक जें आमी आयकलां आमकां परगट जाला ताचो तकटो असो. उतर आयकोचेंच न्हय पूण पाळचें. हो तकटो ताचो. उतर आयकोचेंच न्हय पूण पाळचें. ते उतर आयकताले पूण पाळ नासले. आपल्याक जाय ते भाशेन दुसऱ्यांचेर बोटां. हांव शुद्ध, हांव नितळ, हांव पवित्र. दुसरे सगळे अपवित्र. हांव सगळेच नेम जाणा आनीक म्हजे सारको कोणूच ना. हांव अधिकारान चलतां. तुमी हे सांगता, हांव सांगता ते तुमी आयकोपाचें. भायर आयिल्ले सगल्यांक हक्क म्हजे सवे आसात, तुमचे सवे हक्क नात. असले जिवीत. आनी ह्याच खातीर जाकोबचे चिटींतल्यान म्हणटा, हें उतर तुमी आयकतात पूण तें पाळिनात जाल्यार तुमी तुमकांच फटयतात. आनी तें तुमी पाळिनात जाल्यार जो मनीस आपलें तोंड आरशांत पळयतात त्या मनशा सारकी तुमी. ताणें आपलें तोंड पळयलें कसलें आसा तें आनी रोकडोच भायर गेले उपरांत आपलें तोंड कसलें आसलें, कशें सारकें आसलें तें विसरलो. असलेंच विसरपाचें काम ते करताले. आपूण कोण, म्हजें जिवीत कसलें, आपणा सुदार समाज का सुदार. म्हज्या जिवितांत सुदार कर तेन्ना हांव दुसऱ्याचो सुदार करतलो. ही व्हडली शिकवण घेवंक ते विसरले. प्रितीच्यानो, हें सारकें नासलें. आनी हें सारकें करूंक देव घोडेचे घोडेक मोगान आपल्या प्रवाद्यांक धाडटालो, फुडाऱ्यांक धाडटालो, राजांक उत्पन्न करतालो. जेरेमायस प्रवादी होच वावर करतालो. सदांच तांकां सांगतालो, धमकायतालो, बरी प्रवचनां करतालो, शिटकावण्यो दितालो. जांचें निसणटण जावचें आसा तांकां बाकीत करतालो. राजकुळांतल्यान येतले राजांक फावो ती खोरायेन शिटकावणी दितालो. आनी उपरांत प्रितीच्यानो जायते ताका सोंसूंक पडटा. आपल्याच कुमसारां उदेशी म्हणटालो, अशोकतायेन म्हणटालो, सगळें म्हाकाच कित्याक, म्हाकाच कित्याक हे कोश्ट, म्हाकाच कित्याक हो लोक सगळोच खोटेपणान जियेता. तुवें दिल्लें उतर हें खेरीत कार्य हांवें करूंकूच जाय आनी हांव करतां. पूण कुमसार करतालो, देवा सवें सुमोवन घोडटालो, घोटाय घेतालो. असलो बरोबर फुडें व्हरूंक, समाजांत भायर येयल्यात तांकां परतून हाडूंक. आनी हेच खातीर भितरलो काळजाचो धर्म कितें तो समजलो. ह्या कोश्टा दिशी ताचें जिवीत देवाक उक्तें जालें आनी भितरलो धर्म कितें तें ओळखूंक तो पावलो. काळजाचो धर्म कितें तो, जें काळीज देव पळयता तें देवाक मानता. भायलें जिवीत देवाक मानूना. आनी हेच खातीर भितरले आमकां भोव अपुरबायेचो प्रवादी हो जेरेमायस. प्रितीच्यानो, प्रवाद्याचें आयकनात लोक. आनी हेच खातीर जेजू संवसारांत येता आनी हेच समाजाच्या देगेर आसलेल्या सवे आपलो वावर वेळ सगळें जिवीत तांचें सरशेस सारता. आनी हे सारतना जिवीत तेच पक्षांचे फारिसेव, धर्मशास्त्री, मुखेल याज्ञीक, मुखेल जाणटे येवन जेजूच्या शिसांक म्हणटाले, आरे तुजो गुरू, तुमचो गुरू पातक्या सांगाती कित्याक खाता पियेता. आनी जेजूस हें सगलें तांचें आयकून तांकां म्हणटालो, बरें आसलेल्याक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. हांव सुगुण्याक न्हय पूण ओगुण्याक विचून काडूंक आयला. तांचे पासत हांव आयला. जाक्यो पळोवंक सोदतालो जेजूक. दोंड वसूलदार आसलो. लोकांचें घेतालो, दोबरादान तिब्रादान घेतालो आसतलो. तसलोच वावर तांचो. नाजाल्यार पोट बरें नासलें. तांकां सॅलरी नासली. जें मायज मेळटा तातूंतल्यानूच तांकां आपल्याक जमोवन दवरूंक जाय आसलें. जेजूक पळोवपाची आस आसली. सडवंडारांक, तारणकारांक पळोवपाची. लोकांची खेट ताका आडायता. ताचेच मोठ वो जे
जिवीत असलें ती ताका आडायता पूण धांवून धांवून रुखाचेर चडटा. प्रितीच्यानो तुंय तावन रुखाचेर आसलोल्याक जाक्योक जेजू पळयता. जाक्यो सकयल देव बेगीन ये, म्हाका आयज तुमगेर येवंक जाय. प्रितीच्यानो हें पळोवन तोच लोक जी आडकूळ कशी उबी आसली होच लोक आतां म्हणटा, अरे तो पातक्यागेर जेवंक वेता मरे, तो पातक्यागेर जेवंक वेता मरे. हें आयकून बदोळणी येता, जाक्योच्या जिवितान नोसोडणी येता आनी म्हणटा म्हज्या सवय आसलेले तितल्याचोय अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां आनी कोणाकूच जर हांवें फटयल्यात जाल्यार तांकां हांव चौपट दितलो. आनी हें आयकून जेजू खुशाल जावन म्हणटा, आयज ह्या घरांत तारण आयलें. आनी जेजू म्हणटा, हें सगळें केले उपरांत हांव देवान सांगलां तें कार्य करतां. देव हिंडांत ना तांकां आसात तांकां न्हय पूण सांडलोल्यांक वेंचून काडूंक सोदून तांकां हिंडांत परतून हाडूंक आयला. प्रितीच्यानो जेजू संवसारांत आयलो आनीक जे सगळे आंकडे आसले ते सारके केले. भायर आयिल्ली आसली समाजाची देगेर जी आसली तांकां भितर हिंडांत हाडूंक प्रयत्न केले आनी हेच जेजू करतालो. कोडकाराशी वेतालो तांकां बरी करतालो. सर्वेस्पराचो आत्मो देवाचो आत्मो ताचेर आसलो. अभिषेक ताका केल्लो गरिबांक बरी खबर दिवंक, जुलमाक सांपडलोल्यांक सुटका दिवंक, कोयद्यांक सोडवण दिवंक, देवाचें पवित्र वरस परगट करूंक. प्रितीच्यानो असलोच तो वावर करूंक जेजू ह्या संवसारांत आयलो. निराशी आसलेल्यांक तांचे सगळ्यांक एक पोत्तून नवे उदेतलो सुर्याची आस उत्पन्न करूंक, नवे सुर्या उदेसो करूंक जेजू तांच्या जिवितांत गेलो. सगळें बरें केलें. आनी हें कित्याक करतालो जेजू? जेजून देवा बापान जेजूक आपल्या एकल्याच पुताक होच वावर करूंक समाजांत जे भायर येल्यात मनशांनी, जे मनशांनी दुसऱ्याच्या जिवितांत निराशीपण रिगोयलां तें पयस करूंक आनी समाजांत भायर येल्यात तांकां परतून हिंडांत हाडूंक, समाजांत तांकां मान रेस्पेद दिवंक, अभिमान दिवंक जेजू हो वावर करता. प्रितीच्यानो होच वावर करूंक जेजू आमकां दर एक एकल्याक वापयता. आनी हो वावर आमी करतले जाल्यार 3 वस्तू आमच्या जिवितांत चड आनी चड गरजेच्यो. पयली वस्त आमी सगळीं देव भिरांतीची जावंक जाय. देव भिरांतीची जी मनशां आसात तांच्या जिवितांत बोरवासो आसाच. तो मनीस सदांच आपलें चिंतिना पूण समाजाचें चिंता. दानियेलाच्या पुस्तकांत आमी पळयता तें हें सुजान ही सोबीत ओस्तोरी देव भिरांतीची आसली. भाग्यवंत कुटुंबांतले, भक्तिवंत कुटुंबांतली ती आसली आनी देव भिरांतीची आसली म्हूण अदृश्ट येता. हे दोग म्हालगड्या तरणाट्याच्या जिवितांतल्यान जायते अदृश्ट तिच्या जिवितांत येता, जायते कश्ट. पूण सगळ्या वेळार प्रितीच्यानो देव भिरांतीची आसली म्हणटच सुस्कार सोडून देवाक दोळे लायता, देवाच्या मुखार सदांच खालती रावता आनी कसलेंच गुन्यांव तिचेर घालूंक, कसलीच जमातीन निर्णय तिचेर ते थोपूंक, कसलेच निर्णय तिच्या जिवितांत तोय करूंक ती भियेना. दुखांक घोळयता, बोवाट मारता खरी पूण सगळे वेळार देवाचेर तिचें तिरपण आसा. देवाचेर दोळे लायलोले केन्नाच असोकताय हाडूंक दिना. आनी हेच खातीर सारके वेळार देव दानियेलाक उत्पन्न करता आनी दानियेलाक आत्मो आपलो उत्पन्न करून खरें जो सोत जें आसा तें सुबे माजार उक्तें करता. प्रितीच्यानो सगळें घडटा जाल्यार तिच्या जिवितांत देवाची भिरांत आसली. मनशाक ती भियेनासली. मनीस जो दुसऱ्यांक भायर येता, दुसऱ्याचेर ओनीत करता, निरोपराधी आसलेल्याक अपराधी करता, तांकां ती भियेना. कित्याक देवाचेर तिचें काळीज आसलें, भिरांत आसली, देवाचेर विस्वास आसलो.
आनी देव म्हज्या जिवितांत हो बोरवासो जागयतलो म्हूण ती जाणा आसली. प्रितीच्यानो, हेंच करूंक आमकां जेजू आपयता. जेजून हो बोरवासो स्थापलो. भिरांत घालताले सगळे जुदेव लोक, भिरांत घालताले मुखेली आदनीक, पूण जेजू आमकां देवाचेर भिरांत दवरूंक आपयता. जायते कोश्ट जिवितांत येतले, जायते आमचेर बोटां येतलीं. त्या वेळार आमी सदांच काळजीदारपणान गोट रावंक, सुजाना भाशेन गोट रावंक जेजू आमकां सगल्यांक आपयता. दुसरे सुवातेर प्रितीच्यानो, पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका चड आनीक चड गरजेचें. जाच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचें देणें ना, ताच्या जिवितांत बोरवासो ना. हे पवित्र आत्म्याच्या देण्यानूच आमी सगळीं बोरवासाचो वावर करूंक जाता. आनी बोरवासो घेवन दर एक पावल मारून फुडें वचूंक जाता. आनी हेच पवित्र आत्म्याचें देणें घेवन मारीन आमकां व्हडली शिकवण दिल्या. कुरपे बोरीत ती, फूल ऑफ ग्रेस ती. कुरपा तिच्या जिवितांत पूर्ण आसली. संपूर्ण कुरपे बोरीत सायबीण ती, माय ती, आमची आवय ती. आनी हेच खातीर तिका वेळ लागना. कित्याक? ती पवित्र आत्म्यान बोल्लोली. जुवाच्या शुभ वर्तमानांत अवेस्वर 2 तुवें आमी कितें पळयता? सोरो काबार जालो आनी सगळी लॉजीक पडपाची. काजाराच्या वस्त्र्यांत तुवें सगलें लॉजीक पडपाचें. तें तुवें कोण भाशेन मारिया सगल्यांक वाटायता, तांचे गरजेक पावता ती आमी पळयता. ती म्हणटा तांचे लागीं सोरो ना, काबार जाला. आनी जेजू तिका म्हणटा, वस्तोरे म्हाका आनी तुका कित्याक पडला? म्हजो वेळ येवंक ना. पूण वेळ येवंक ना म्हणटा खरो जेजू, पूण सायबीण माय जाणा बोरवासो आसा तिच्या जिवितांत, पवित्र आत्म्याचें देणें तिच्या जिवितांत आसा. आनी ह्याच खातीर त्या चाकरांक ती म्हणटा, तो सांगता तितलेंय तुमी करात. तिका वेळ लागना, कित्याक तिच्या जिवितांत पवित्र आत्मो आसा. प्रितीच्यानो, हें चड आनी चड गरजेचें. पवित्र आत्मो आसल्यार आमकां वेळ येवं ना. सदांच बोरवासो जोयतीवंत, बोरवासो जोयतीवंत तान्ना सगळे गरजो पूर्ण जातात. सायबीण मायवदेशी, आनी तीच ती आमकां सगल्यांक सांबाळटा. आमच्या जिवितांत येतोलें लॉज, आमच्या जिवितांत येतोलें पळपाचें जिवीत ती येता आनी आमकां वाटायता. तिसरे सुवातेर प्रितीच्यानो, बोरवासो आसलोलो मनीस सदांच दुसऱ्यांक दिता आनीक आपूण दुसऱ्यांक दिला म्हूण आपलेंच जिवीत विसरता. बोरवासो आसलोलो मनीस हो बोरवासो दुसऱ्यांक दिता आनी आपल्यान दुसऱ्यांक बोरवासो दिला म्हूण आपलेंच जिवीत विसरता. म्हणल्यार कितें? हाची समजुणी आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. प्रितीच्यानो, देव तांकां सगल्यांक म्हणटा, शेळयांक, आपल्या उजव्यांक आसलेल्यांक म्हणटा, तुमी सगलें बरें केलें. भुकेल्लो जेवण दिलें, तानेल्लो उदक पिवंक दिलें, वाट सुरू आसलो वाट बिराट दिलें, विंगडो आसलो न्हेसूंक आंगोस्त्र दिलें, सगळेंच दिलें. आनी ती म्हणटा, केन्ना आमी केलें? केन्ना आमी तुमकां देवा हें हांवें केलें? म्हणल्यार म्हाकाच खबर ना. प्रितीच्यानो, हें सगलें हांव करतना बोरवासाचो मनीस जेन्ना करता तो देवान केलां. तें देवान केलां. ही एक ल्हान ल्हान बरी वस्त हांव करिना, पूण करता जाल्यार देव करता. आनी हेच खातीर विसरपाचें देणें चड आनीक चड गरजेचें. बोरवासाचो मनीस जावंक जाय जाल्यार हांवें म्हाकाच विसरूंक गरज. आनी तेन्नाच देव म्हज्या जिवितांतल्यान जायतें करता. मादर तेरेजा सारकें जिवीत करता, जॉन ब्रिटो सारकें जिवीत करता, पिटर देमियन द लेपा हाचे सारकें जिवीत करता. आनी प्रितीच्यान असलें बळ आमच्या जिवितांत मेळटलें जाल्यार मारेचें जिवीत, कुरपे बरीत जिवीत आमकां चड आनी चड गरजेचें. आनी अदीक करून पवित्र आत्म्याचें जिवीत चड आनी चड गरजेचें. असलें जिवीत आमच्या जिवितांत आसूंक, समाजांत भायलेल्या मनशांक एकठांय करूंक, निराशी जाल्ल्यान तांच्यान नवो बोरवासो जागोवंक हीच कृपा बळ आमकां विसरांतल्यान दर एकल्याक मागुया.
आमची मागणी सायबीन मायची विणोनीन जेजूच्या हातांत दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या खासगी जिवितान आनी मागण्यांत अणभवलेलो बावार तिरावून आपले पोरचेक ते जेजू भाशेन बोरबासाचे नमुने जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सरकारी कचेरेंनी आनी राजकीय मोळ्यान वावर करतल्या आमच्या क्रिस्ती भयणी भावांनी आपल्या जिविताचे वागणुकायेंतल्यान आनी दिसा दिसपट्ट्या वावरांतल्यान आपल्या वावरा जाग्यार भावार्थाचे गोवाय जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमी क्रिस्ती भावा भयणी देवाच्या उतरांतल्यान मागण्यांतल्यान आनी हेर धर्मीक अणभवांतल्यान आमचो भावार्थ शिकून कोलावूंक आनी हेच भावार्थाचे अकोण गोवाय जावंक दुसऱ्यांक बोरवासो दितेली क्रिस्तांवां जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. दूख पिडा संकोश्ट येता तेन्ना आनी अदीक करून ह्या कोविड-19 दुयेंसा वेळार भावार्थान अस्कोत आनी शेलमोली न्हय बगोर अदीक तीर आनी अकोण जावंक आमकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या समुदायान समाजाचे देगेर आसलोल्यांक निराशीपणान सांपडलोल्यांक एका मोनान एकठांय येवंक फावो ती मजत तांकां दिवंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सर्वेस्परा ही मागणी आमी तुज्या हातांत दवरल्यांत आमकां सगल्यांक बरवसाची मनशां कर. आनी हेच परी सायबीन मायचे विडोनेन पवित्र आत्म्याच्या बळान सदांच स्थिर रावंक हांव म्हाकाच विसरून तुजें जिवीत म्हज्या जिवितान गोड करूंक आमकां आदार दी. आनी हे भाशेन वरवासो दुसऱ्यांक दिगूंक आमकां सगल्यांक तुजी हातेरां कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. पेटोवणेक आमी गीत घेवया आमची सगळी गोपी चिंतना. आमची सगळी गोपी चिंतना आमची सगळी गोती तुका आमचे आवडे आमची काळजां हे तुकाच भेटयता दोन्या. तुझे बेटे बरी सगळे जावंक आमी उद्याचे गुरगे तशें जावंक सोऱ्याचे नेमे हीच गुदगुदी आमची आवडे. तुझे बेटे बरी सगळे जावंक आमी उद्याचे गुरगे तशें जावंक सोऱ्याचे नेमे हीच गुदगुदी आमची आवडे. बाबा भयणीनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या तुमचे नाकी नखे पवित्र तुमच्या आदाबाक शुभेच्छा सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्गीच्या बापा तुझ्या पुताच्या वैगायच्या दिसा खेरीत मान दिवंक
एबेदी बोटुनी संतोषान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोगतेन समर्पिता आनीक तुज्या हातांतलें परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विडोवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस उदीक करून बोरवशान भरूंक बोरवसाचें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सोय आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवा आसूया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोडटा आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीस सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनीक सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो उदीक करून बोरवशाचो प्रकाश तिणें मनशा कुळाचेर फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Dolbaraco, solves potu. Dolbaraco, solves potu. Surgani संसार बोला Gani संसार तुझ्या वैभवा. Surgani संसार बोला Gani संसार तुझ्या वैभवा. उत्सुर्गी तुका सोयीसोय सर्वेस्पराची नावी सर्वेस्पराची नावी बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचचे आदी ताणें उणो घेतलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच पोरीं चोण जातोच ताणें काल्स घेतली कनोव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनीक आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कलराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारतलें हें म्हज्या उगडासाक करात आवडताचो परगोटूया
kursani ponochi votpona Urvi tuvenaka sodoli sumya Sausaracha sodvondara Amchi sodvonko बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप आमच्या गोडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखार मोळ पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन दोरनुतां सोर काणी तुका मनवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योन जॉन ब्रिटो बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना कितें आमकां कोण भायर येता आमी कोणाक भायर आयता कित्याक भायर आयता पेंडामिकाक लागून डिस्टन्स जाला म्हूण प्रितीच्यानू पातकाक लागून आनी हेच पातक सुम्या जेजून जेरोम भाग्योन जेरोमाशी मागलें हेंच तुवें म्हाका दिवंक ना हेच पातकाक लागून आमी एकामेकाक भायर आयता पातकाचेर दूख धरुया पातकाचें बोगसणें मेळूंक जाय पवित्र आत्म्याचें जिवीत जिवंक जाय बोरवाशाचें जिवीत जिवंक जाय जाल्यार आमचेंच जिवीत भेटोल्लें जिवीत जावंक जाय मारीचें बोळ नासतना जायना आनी हेच कृपा बोळ आमकां सगल्यांक मेळूंक हेच मागण्यांतल्यान आमकां मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां तुजी कशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमची चुकलां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ता शेण्याक आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमेकाक शांती दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सुम्या तुमची भितरेची म्हाका फावना तुज्या एका सुत्राक म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीक कुमन्या उत्सव आर्त म्हज्या जेजू
भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या कालसांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या कालसांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू कालच्यान शेवतना आमी गीत घेवया, म्हज्या जेवणाक येयात. Moja jełnakia, babój kusi bosa, moja kuri ropa, kusi da dosaja. Moja jełnakia, babój kusi bosa, moja kuri ropa, kusi da dosaja. Jezu, Jezu, живи tudzie, zaudi, живи tam cię. Gesù ci vituce, saudi ci vitam ce. Undo morun mata, civan boron wata, tu mitsuno saya, dusra civan boran. Undo morun mata, civan boron wata, tu mitsuno saya, dusra civan boran. Gesù ci vituce, saudi ci vitam ce. Gesù ci vituce, saudi ci vitam ce. Moje kuri magna, tuk ci kilang dia, moja rokna magna, tuk ci piwong dia. Moje kuri magna, tuk ci kilang dia, moja rokna magna, tuk ci piwong dia. Gesù ci vituce, saudi ci vitam ce. Gesù ci vituce, saudi ci vitam ce. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, भाग्योताक वार मारीत उगडास करून सुर्गेचे जिवीत दितल्या जेवणात आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मारयेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आनीक बोरवाशांची मनशां जावंक आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्म तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. पवित्र आत्म्यान भरून आपणाकूच विसरून देव म्हजें सवें बोरवासो म्हज्या जिवितांतल्यान बोरवासो दुसऱ्यांक दिवंक दिता म्हूण समजूंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा. देवाचे वरकार. वेंचणुके सुमयार मागणें. सोल पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सगळी पदवी तुजे तांव येता. संवसार तुजे मांडावेळी प्रमाणे चलून व्हरूंक मनशाक तुवें अधिकार दिलाय देखून आमी तुका आर्गां दिता.
जेजूचे याज्ञिकी प्रवादीक आनी गवळी कार्यांत आमकां वांटो दिवन तुजें राज बांदूंक तुवें आमकां पाठयलें. आमच्या गोंयांत जावच्यो आसात त्या विधानसभेच्या वेंचणुका सुमयार ही म्हजी जबाबदारी जतनायेन पाळूंक म्हाका तुज्या आत्म्यान भर. म्हज्या अस्तस्करणाक तुजो उजवाड, म्हज्या मनाक तुजी जाणवाय आनी म्हज्या काळजाक तुजो धीर दी. मौत इबाड करची वो म्हजोच फायदो पळोवन मौत दिवची ताळणी म्हजे सरशिल्ली पयस कर. बाबा तुजे मांडावळी प्रमाणे एक बरो सरकार आमचे गोंय राज्याक फावो कर. जाती कातीचो देश धर्माचो भेद उतरून प्रमाणीकपणान आनी स्वतान वावुरतले. देशाच्या संविधाना प्रमाणे सगळ्या मनशाचे हक्क राखतले आमदार सेवक आमकां फावो कर. एकामेकाच्या हाताक हात दिवन एक नवें मनीसकूळ, एक नवो समाज निर्माण करूंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. शेवटाक आमी गीत आयच्या घेवया. नव्यानाची मांडावळ केल्या तांकां सगल्यांक पादविकाराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. शेवटाक आमी गीत घेवया. मारये सदांच सादा तुजो. Sodam sada tuzo, saushivut ya magnato.